ग्लेन बाब सध्या कॅम्पेनिंग तुमचे गोंडाले वाठारांत चालू आहा, लोकांचो रिस्पॉन्स कसो मेळटा तुका? लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आहा आनी लोक रावता हांव केन्ना येतलो काय पळोवपाक. कित्याक लोकांनी न्यूज पेपराचेर पळयलेलें आहा काँग्रेस कॅन्डिडेट आहा म्हणून. म्हाका टायम ना म्हणून हांव पावना आसलो, पूण आतां लोकांनी जेन्ना हांव भितर सरतान बरो भशेन म्हाका वेलकम केल्लो आहा. सो आयज आमी ऑलमोस्ट एक 4-5 वॉर्ड कंप्लीट केल्ले. काल सकाळीं मोलार केले, मागीर दावजीसान आतां गोंडालीम स्टार्ट केले. आयज गोंडाली आमी कंप्लीट करतले. सो लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आहा आनी लोकांक जे हांव घरांनी येवन तांकां मेळलेलो ते इश्यूज ग्रिवेन्सीस सांगलेले. वयता थिंगा लोकांचे इश्यूज आहा उदक ना म्हणून. गोंडालीम आतां ते सांगताले उदक ना तांकांय. दिवाडे गेल्यार सेम इश्यू, उदक ना, रस्ते ना. एक बेजीक कॉमन इश्यूज आहा लोकांचे सॉल्व जायना. आनी आमी म्हणटा डेव्हलपमेंट म्हणजे डेव्हलप जाला म्हणटा कसलें डेव्हलपमेंट. आनी कालूच सांगलेलें आहा जितले आतां झोन चेंज जाता ऑलरेडी सेटलमेंट आहा लोकांक घरां आहा तांकां उदकाचे इश्यूज आहा, उदक सॉल्व जायना. सो न्यू झोन चेंज करून न्यू सेटलमेंट एरिया इनक्रीज करून कोणाक फायदो करता. पयलीं आहा ते लोकांक सॅटिस्फायड करूंक जाय. उदक तांकां दिवंक जाय, उदक गार्बेज हे मेन इश्यूज आहा ते सॉल्व करूंक जाय. सेकेंडली आतां इतले आमी पळयलेलें आहा आमचे आतां गार्बेज आमी पळयलेलें इतले गार्बेज इश्यू आहा, सगळे गार्बेज आतां सॉल्व जायना. आनी हे आतां इतले एरिया सेटलमेंट करून आमची एनवायरमेंट काबार करता. ओल्ड गोवा सारके वाठारान ऑलमोस्ट आतां कदंबा प्लेटो उदकाची पायपलायनूच ना, पूण तिका न्यू प्रोजेक्ट येता. आतां ह्या गांवांनी पासून न्यू प्रोजेक्ट येता, पूण कोणा खातीर ते. हांव म्हणटा सगळ्या गांवची आमची कॅपेसिटी हें जावंक जाय म्हणटा. विलेज कॅपेसिटी कितें आहा ती, कित्याक ती म्हाका दिसता ती आमी सॅच्युरेट पॉयंटाक पावलेली आहा. विलेजीन ती आपली आमचे कितें म्हणटा ती रनिंग कॅपेसिटी आनी प्लस कॅरींग कॅपेसिटी प्लस आमचे नॅचरल रिसोर्सीस ते काबार जाल्ले आहा. ते आमकां सस्टेन जावची ना फॉर लाँग टर्म. आमी इतले जर आमचे प्रेशर घालीत जर आमचे नॅचरल रिसोर्साचेर ते काबार जातले. कित्याक आमचे जे डेव्हलपमेंट आसूंक जाय ते सस्टेनेबल आसूंक जाय. सो हांव एकूच मागता सगळ्यांक रिक्वेस्ट मागता म्हाका तुमी एक चान्स दिया तुमकां सर्व करपाक. देव बरें करूं. आतां थोडेच दीस उरला आनी कॉर्नर मिटिंगी जाला तुमचे, डोर टू डोर कॅम्पेनिंग चालू आहा. आतां फुडल्या दिसांनी तूं कशें कितें ठरयतलो? हांव एक्झॅक्टली म्हाका डोर टू डोर कॅम्पेन करून घरान पावूंक जाय. कित्याक हांव जेन्ना वयता लोकांक सांगता जायते कॅन्डिडेट पावना म्हणून. सो तूं एटलीस्ट तूं येयला म्हणटा. सो म्हाका ते कंटिन्यू करूंक जाय, लोकांक मदें मेवपाक जाय. होच चान्स आसता लोकांचे ग्रिवेन्सीस आयकपाक आनी लोकांचे डिफिकल्टीज. सो ताका लागून म्हाकाय म्हाजें फुडलें प्रिपेरेशन करूंक बरें पडटलें. लोकांक कितें जाय तशें सवलती दिवपाक जाय. सो ते कळटलें. सो ताका लागून म्हाका डोर टू डोर करूंक जाय. सो हांव मॅक्झिमम म्हाजे डोर टू डोर आमचे सगळे आतां ऑलमोस्ट ओल्ड गोवा पावलेलो आहा. कोल्लिमी अर्दे केल्ले आहा. सो एक 2 कपल ऑफ डेज हांव ओल्ड गोवा आनी कोल्लिम कंप्लीट करून मागीर कुंभोर्जा कंप्लीट करता. Today here campaigning is going on Goundalim. So what do you like to say? You have been part of this campaign. We have come all the way because Glenn is not new. Glenn is there for all Goa issues, especially in old Goa. He's done tremendous work. आणि तो तरणाटो आनी फुडें सरून जायती ताणें धाडसी कामां केल्ली आसात आनी फुडाकार दाखयल्लो आसा. आनी ताका कांय क्रिमिनल रेकॉर्ड ना. आमकां ताजे वयर कांय अशें वायट आनी क्रिमिनल कांय मेळूं ना. आनी म्हाका दिसता आमी अशे तरणाट्यांक जे गोंयचे खातीर फुडें आयल्यात, मुखार सरतात आनी गोंयचे इश्यूज घेवन आपलो तपस घालतात गोंय वाचोवपा खातीर, असल्या प्रमाणीक हाका आमी एक सवलत दिवची आनी एक तांकां चान्स दिवपाक जाय. प्रत्येक वेळा एकच मनीस 5-5 वर्सांनी 25 वर्सां 20 वर्सां अशें मातोवन घेवप न्ही. म्हणून बदल जाय, बरो बदल जाय आनी भविश्या खातीर बदल जाय. आनी ताका अनुभव आसा कशें RTI करपा जाय, कशें विचार करपा जाय, लोकां बरोबर कशें लोकांचे मुद्दे कितें ते तातूंत प्रश्न कसो सोडोवपाचो हे आमचे सामुहीक आनी सामाजीक उदरगती खातीर आनी बरेपण येवपा खातीर. कित्याक आतां गोंया सगळ्यांनी असलें आश्वासन दिवन आमकां बाय बाय टाटा करून फटयल्लें आसा. म्हाका दिसता ग्लेनाक एक आमी चान्स दिवचो, कित्याक ताजे वयर आमकां कांय वायट मेळूंक ना आनी आमी साश्टी साकून आयिल्ले आसा ताका पाठिंबो दिवपाक. आनी विनंती करता हांगच्या मतदारसंघात ताका तुमी एक चान्स दिवन ताजें बी काम कशें तें पळोवचें आनी ताका तुमचो पाठिंबो दिवचो. प्लीज वोट फॉर ग्लेन, वोट फॉर हँड. मॅम आयच्या सिंबॉल. मॅम आयज डोर टू डोर कॅम्पेन करतना तुमी वांगडा आसतले ग्लेन काबरालच्या वांगडा. लोकांचो रिस्पॉन्स कसो मेळटा? हांगा लोकांचो रिस्पॉन्स व्हेरी स्मायलींग, एनकरेजींग आनी आमकांय बी बरें दिसलें की आमी बऱ्या मनशाक पाठिंबो दिवपाक आयल्या म्हणून. सो तुमी हांगासर आनी आयज कॅम्पेनिंग गोंडालीम एरियेंत चालू आहा तुमची, कशें रिस्पॉन्स मेळटा तुमकां?
आमी पळय ओल्ड गोवा वचोन आमी कॅम्पेन करीत आमी गोंडाली पावले आतां एका घरान वयल्यार गेल्यार आमकां लोक सांगता ग्लेना असलो कॅन्डिडेट कोणूच ना यंग आहा म्हणटा आनी पयले पाटी तो इलेक्शनाक बसला म्हणटा आमी तेकाच वोटाक घालतले म्हणटा आनी ताजो असले हाडल्यार मनीस म्हणटा आमचें फ्युचर बरें जातलें आदी लोक मनीस येयत आसला वोटींग केलें आमी तें वोटींग काडून ताणें कांयच करूंक ना डेवलपमेंट ना म्हणटा जिल्ल्यान रावन ताणें भरपूर करूंक जाता लोकांचे इश्यू घेवंक जाता आनी ग्लेन म्हणटा तो सगळ्याकूच भोंवता ओल्ड गोवा कसले कसले इश्यू काडटा बोगल्याचे काडले म्हणटा इतले 2 घरांनी गेले बोगल्याचे इश्यू आमकां सांगले इश्यू काडला बरो झगडटा भुरगो तेकाच आमी हांव देखून डेली भायर सरता कॅम्पेनींग करपाक तेज्या वयर सांगपाक कित्याक म्हाका तो येयलो इलेक्शनाक जाय असलो ग्लेन येयल्यारूच आमचें कितें फुडल्या 5 years कितें चेंजीस जातले हे आमी फाटीं येयत आहा आमी थोडे लोक आहा आमचे वोटर चिंत नासतना खंयच्याय मनशाक वोट घालता हांव एक पाटी सांगता बरें लोकांनी चिंतचें मातशें सेगाच बोचचें कोणाक वोट घालचें तें मातशें करून 20 तारखेर वचून ग्लेना व्हडल्या मनशाक वोट घालचें थोडे पयशांचे आशेक येता तांकां मातशें तुमी पयशे घेता ते घेवचे पूण बऱ्या मनशाक वोट घालून निवडून हाडचो म्हणून मागता कित्याक ग्लेन असलो मनीस आनी ह्या कोल्लीम जिल्ल्यान कोण म्हाका दिसना कॅन्डिडेट म्हाका पयल्यार तोच दिसता हेज्या काँग्रेस म्हणून हांव एक मेंबर कसो हांव ताका लोकांक हें मागता लोकां लागीं सगळे विलेजींनी बसोन मातशें एकठांय करून ताका मतां घालून ताका बरे अशें निवडून हाडचो मागता